Hello, my YouTube family. कशें आहाय तुम सगळे? वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तूं मोठो न्हू जायत दिसान व्लॉग कोतमो रिजन सांगोता. म्हाका एक एलर्जी जालो आहा. जायत दीस जाल्यार म्हज्या फूल बॉडी स्क्रॅच जायत आहा. आंग होजोत आहा. दाखयता तुमकां. हे चोय बारीक त्यो कुडयो आहाय. आख्ख्या आंगा जालो आहाय म्हाका. त्यो होजोत रावताय. आतां मातशें लेस जालाय. सो हांयें हें जालें. आनी आयच्या दिसा सकाळचो व्लॉग स्टार्ट करता म्हणलें म्हळ्यार बॅड लक अशें सकाळ फुडें हांव बरें ना जालें आनी म्हाका मायग्रेन प्रॉब्लमूय जावपा लागोली. आनी फाटल्या दिसान म्हणटा म्हाका शिंवपाचें आसलोय तोरी पूण हांव थोडें उरलां. आनी मेन रिजन आयचे विडियो स्टार्ट करपाक कित्याक आयज मुगे दाडे बड्डे तो आमची मोन्ना आयज 5 वर्स जालीं. आनी हांवें चिंतलोलें एक पेस्ट्री हाडून कट कोतोमो बट लास्ट मिनट हांव बरो ना जालो मो ती प्लॅन कॅन्सील केलें. सो हांव डायरेक्ट देवसा फेस्त न्हू सांतातोनीचें. सो हांव फेस्ता दिसा कट कोतोमो आहा कित्याक मुगे दाडागलें नांव आंतोन फेर्नांदीस आनी हाल सांतातोनीचें फेस्त नांव बी सिमिलर आनी मोस्टली तेंगेच बड्डे आनी फेस्त बी एक दिसा येतालें. सो हांवें म्हळ्यार हाल्यां कोता. नशिबा आहलो मुस्ता हाल्यां कट करपा बी. चोयता हाल पेस्ट्री बी मेळटा जाल्यार घेवन येतो आनी कट कोतोलें. ओके. आनी आम कुल्ल्यो कोण दिलाय त्योय दाखयता तुमकां. बऱ्यो मस्त्यो त्यो मामा पोतये बी घाता दाखयता. 1 eternity later. वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशें आहाय तुम सगळीं? हॅपी फेस्ट. आज देवसा फेस्ट न्हू सांतातोनीचें. सो हांव आतां मिसा सोयलां. हांगा बी कांय चेंज केलां. फक्त केंसां बंद घायला गरमी जाता मो म्हाका. आनी दाखयता तुमकां आयज आम सगळीं तिकाय हांव मामान वलां ट्विनींग कोन्न गेल्यां पिंक पिंक. इट्स ही पेस्ट्री मुगे दाडे बड्डे आहली आनी चोय वलांका हत्ती पेस्ट्री. 2 hours later. सो फायनली आज मागीर तुमकां रांदून कोन्न रांदीत म्हळ्यार म्हाका वगत जालो दाखयता तुमकां आयज आमगे स्पेशल कितें आहा तें. चण्या रोस, पुलाव, कोक आनी कुल्ल्या शेक शेक.